सगळ्या लोकांक आयच्या दिसाच्यो सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, शुभेच्छा दिता. म्हाका दिसता एक लॉंग पेंडींग इशू रोडाचो, आनी म्हजो क्लेटन फ्रेंड आसा तो एवरी म्हाका दिसता म्हयन्यान एकदां तरी कॉल आसतालो क्लेटनाचो की रोड केन्ना जातलो. जाल्यार क्लेटनाकूय सांगूंक सोदता की फायनली दॅट डे हॅज कम आनी वे वी कॅन कमेन्स दीस रोड, वी कॅन स्टार्ट दीस रोड. एक लॉंग पेंडींग इशू जो कित्येक वर्सां जाली, आतां बायनीय सांगलें की कितलो वर्सां जाली हो पेंडींग आसा. सो आयज पंचायतीच्या हातीन हें बरें काम जालेलें आसा. हांव सरपंचाकूय कॉंग्रॅच्युलेट करता ह्या बऱ्या काम तेंच्यांनी आयज कमेन्स केला म्हणून. हो रोड जो आसा हो अप्रॉक्सिमेटली 18 लॅक्साचो रोड आनी इट स्टार्ट्स फ्रॉम मेन रोड टू टील द टेम्पल. कितलेशेच वर्सां जाली पेंडींग आसलेलो आनी आयज जो सुरवात जालो, खरेंच म्हणजे कौतुक करपाचें पंचायतीचें की इतल्या पेंडींग आसलेलो, इतल्या वर्साचो रोड तेंच्यांनी आयज हातान घेतलेलो आसा. हांव तांकां शुभेच्छा दिता. फुडली तेंचो जो कार्यकाल आसा, तेंचे पंचायतीचे जे वर्क्स आसा तेय हांव तेंच्यांनी बेगींतल्या बेगीन आनी कंटिन्युअसली एक बरी गजाल की पंचायत म्हाजे कडेन आनी गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटा कडेन सगळें कितें आसा हें कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. बाबाजीन सांगला तशें कित्येकशे आनीक डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट आमी घेतलेले आसा. सगळ्याकून आनीक मेजर प्रोजेक्ट जो आसा हो 42 crores आमी ग्रीन पार्का कडेन काम चालू जालां तें पयलां. सो हो एक मेजर प्रोजेक्ट आनी रेजिंग ऑफ रोड्स, जे उदक भरताले सगळ्या रोडांनी, तो अप्रॉक्सिमेटली 8-10 करोडाचो तो प्रोजेक्ट. सो हे दोन्ही प्रोजेक्टूय आमी चालू केला, एक करपाचें आसा. सो गिरी गांवांत जी कामां आशिल्ली, जी पंचायतीन रिक्वेस्ट केलेली, एक काम करून फुडें वचत आसा. पेवर्स खुबश्या घरांनी तेंच्यांनी मागल्या, कित्याक कित्येकश्यो वाट्यो आसा थंय वाटेन पावसाच्या दिसांनी चलूंक मेळना आनी चवथ लागीं आयिल्ल्या कारणान म्हाका दिसता जर चवथीच्या पयलीं हे सगळे पेवर्स घालून जाले जाल्यार तांकां लोकांकूय एक नेटान चवथीचो सण जो आसा तो आमकां सेलिब्रेट करूंक मेळटलो. हांव आनीक तांकां रिक्वेस्ट करता की ही बरी कामां आसा तेंच्यांनी कंटिन्युअसली फुडें व्हरत रावची. कंटिन्युअसली फॉलोअप ते करताच, पूण गव्हर्मेंट हितून आनीक म्हणजे फॉलोअप केले जाल्यार कामां बेगीन घडून येवपाक लागून बरें पडटा. सो मेंबर जर एक्टीव आसात जाल्यार म्हाका दिसता बरी कामां आपल्या गांवांत घडोवन हाडूंक शकता. आनी तशेंच हांव तांकां सांगता की आनीक सुद्दां कितें ह्या रोडाक लागून म्हाजे कडल्यान कितें जाय पडलें, कित्याक फुडें वचून नवो रोड हॉट मिक्सिंग करपाक जाय, आनीक कितें करूंक जाय जाल्यार म्हजो फूल सपोर्ट तांकां आसा. हांव आतांच जाय जाल्यार तेंच्यांनी जर म्हाका एक रेजोल्युशन दी जाल्यार हांव हो रोड हॉट मिक्सिंगाचो तोय फुडें व्हरता, जे करून पर्मनंटली आनी ह्या रोडाक म्हणजे त्रास जायना. ह्या लोकांक हांगा जे स्थायीक लोक रावता भितरल्या वाटेन, देवळांत केन्ना सण आसता तेन्ना कितलेशेच लोक हांगा येता. सो ह्याय लोकांक कांय फुडें त्रास जावंक फावना म्हणून आनी फुडली कितें मागणी आसा ती आमी कंप्लीट करता. एक टीम वर्क म्हणून आमी सदांच काम करता. हांव आसूं, पंचायत आसूं, आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर्स आसूं, आनी टीम वर्कान म्हाका दिसता काम करीत आनी विथ द ब्लेसिंग्स ऑफ ऑनरेबल CM चीफ मिनिस्टर आमकां भरपूर सपोर्ट करता गव्हर्मेंट म्हणून. सो आमी जर टीम वर्क म्हणून काम करीत जाल्यार कामां फुडें व्हरपाक बरी पडटा. आनी तेच काम आमी आयज सगळ्या आमच्या सय पंचायतीन करीत आयिल्ले आसा. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक आयच्या दिसाच्यो शुभेच्छा दिता, कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. एक लॉंग पेंडींग इशू आसा, आमच्या गांवांत सुटावो जाल्लो आसा. तुमकां अशेंच फुडें तुमची फुडली जी वाटचाल आसा, म्हणजे फुडें तुमी कितें वर्क्स घेतला हेय आमी एकठांय जावन फॉलोअप करून हेय कंप्लीट करुया. हांगा आमी ह्या रस्त्याच्या उक्तावणाक सगळे हांगा प्रेझेंट आसा. हो रस्तो म्हाका दिसता 25-30 वर्सां फाटीसून ह्या रस्त्याचें काम चालू आसा. एवरी टायम आमी आयकताले की तो रस्तो जावपाचो आसा म्हणून, बट कांय कारणां खातीर तो जावना. पूण आयज हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे श्री शांतादुर्गा देवी नानोडा देवस्थान कमिटी, स्पेशली तेंचो प्रेसिडेंट सदा सावंत आनी विश्वास घाट तेंचे मेंबर आनी तेंची फूल कमिटी. तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे पंचायतीचे मेंबरांक की हांवें हे आमच्या पंचायत फंडा थ्रू घेतला ह्यो रस्तो. सो कोणीच हांगा ऑब्जेक्शन हाडूंक ना ह्या रस्त्या खातीर. सो आमचे सेक्रेटरी मेंबर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आमचे BDOचे इंजिनियर कृष्णा तांकांय देव बरें करूं म्हणटा हांव. आमचो कॉन्ट्रॅक्टर संतोष पुजार, तो आमची चडशी डेव्हलपमेंट वर्क गिरीन आतां चालू आसा. लास्ट 4-5 म्हयने जाले चालू आसा डेव्हलपमेंट वर्क. आमी खुबशा डेव्हलपमेंट वर्काचें इनॉग्रेशन करूंक ना, बट हे मेजर वर्क खूब वर्सांचे पेंडींग आसलें म्हणून आयज हे इनॉग्रेशन दवरला. सो हांव सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच आमी डेव्हलपमेंट वर्काक फुडें सरया. सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट, काय शेतां पुरी नासतना, दोंगर कातरी नासतना डेव्हलपमेंट जाता तितलो करूंक ट्राय करया. हो आमी एका रस्त्याक NOC दिले. पयले प्रपोजल आमकां प्रकाश मोरजकारान रिक्वेस्ट केल्ले आनी ते आमी स्पेशल जनरल बॉडीक घालून एप्रूव्ह केले ताका दिवपाचे NOC म्हणून. ओन्ली वॉज कॉम्पेन्सेशन पार्ट ऑफ मातशें हे खातीर अडखण पडलेलें ते. देर आफ्टर आमकां आमचो शुभम आनी आमचो हेणें एप्रोच केले
कित्याक हे आमचे पर्सनल फ्रेंड शुभम म्हणटा तो त्याचो डॅडी आमचो गुड फ्रेंड आणि हो म्हापसाकाराचो आमचो भाचो. त्या खातीर आमकां हेचें काम आमकां करूंकूच जाय. हेका आमी एनओसी दिली. माझी एक लोकप्रतिनिधी म्हणजे MLA रिक्वेस्ट आहा की हे तुम्ही प्रॉपर एक्विजिशन करा कालांतरान आणि सो दॅट वी ऑल्सो वील गेट द प्रॉपर कॉम्पेन्सेशन. कित्याक वी आर आमची जवळ जवळ देवस्थानची 1,000 स्क्वेअर मीटर जागा वयता तेन्ना तुम्ही मातशें ते लक्षात घेयात इतली म्हजो रिक्वेस्ट आहा. थँक्यू. सांगपाचो इश्यू म्हणल्यार इतल्या तेंपाचो इश्यू आसलो ते आयज सक्सेसफूल जाता. कित्याक 2007 जेन्ना हांव इलेक्शन येयलो तेचे पयलीं सुद्दां ते लँड एक्शन चालू जालें. ते जावंक शकलें ना. कोणाचें ऑब्जेक्शन आसलें आनी त्या कारणाक लागून उरलें. तरी आमी ते शांतादुर्गा देवस्थाना कडेन वचून आमी तेंचे कडेन कन्विन्स करून तेंच्यांनी आमकां चडांत चड सपोर्ट केल्लो आसा. तेंच्या चडांत चड हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तशेंच हो फ्रॉम मेन रोड टू ब्रह्मणेश्वर टेम्पल हो रोड हातीन घेतलेलो आसा. तेन्ना ऑलमोस्ट 17-18 लाख सुमार आमचे कॉस्ट आहा. ते हांव म्हज्या पंचायती वतीन म्हाज्या सगळ्या कलिग्स मेंबरां जे हांव ते चड देव बरें म्हणटा. कित्याक तेच्यान म्हाका भरपूर सपोर्ट केला. तशेंच आमचो आमदारान सांगलें सर फुडें तूं आपूण हांव फाटल्यान जी कितले उरलेली कामां ते सगळें आपूण केलो. तशेंच म्हाजी आनी भरपूर कामां हांवें म्हाज्या प्रेशरान आहा. आतां 5-6 कामां म्हाजी जावपाची आहा. बिफोर मॉन्सुना पयलीं पेवर्स घालून गेल्लो. त्या म्हाजी ड्रेनीज जावं आनी इंटरनल रोड आहा ते करपाचे आहा. इतलेंच हांव सगळ्यांत चडांत चड देव बरें कर म्हणटा. 60 वर्सां जाली. कितकी वर्सां? 60 वर्सां. 60 वर्सां म्हाजो जेन्नापासून म्हाजो बाबा आणि थंयसर जे आमचे जाणटे आसतात तेंच्यांनी हे हांगासर केल्ले आनी कशे व्हडले व्हडले खड्डे पडटाले आपल्या पयशांनी तेंच्यांनी हांगासर हे भरलेले आसा. पूण तरी जालें आज 60 वर्सां आनी हितून प्रॉब्लेम खूब जाल्ले आसा. खूब प्रॉब्लेम जाल्ले. पूण बाबाजी आनीक सगळे आमचे जे मेंबरूय आसात थोडे देवस्थानाचे म्हणटा हांव आनी आमचे सगळे जे मेंबर आहा ह्याच्या सहकार्यांनी मेन म्हणजे आज केदार बाबान हो पयलो विशय जाल्लो असो पण तेन्ना हे काम जावंक नासलें. पण आयज केदार बाबाच्या कृपेन म्हणटा तेंच्या आशिर्वादान आनी आमच्या राष्ट्रोळी ब्राह्मणां देवच्या तेंच्या आशिर्वादान आयज हे काम जाल्लेलें आसा. म्हणून हांव पयलीं केदार बाबाक हांव तेंकां तेंचे पयलीं आभार मानता आनी तेंकां शुभेच्छा दिता की तेंच्या कृपेन हें जाल्लें. आनी दुसरो बाब आमचो बाबाजी तेणी हितून खूब काम केल्लेलें आसा. आनी तशेंच आमचे जे मेंबर आसात जे आसात बाकीचे मेंबर आसात तेंच्यांनी काम केल्लें आसा. यश मेळोंक ना पण आयज हेंच्या कृपेन आमकां यश मेळ्ळें. ह्या खातीर हांव केदार परत एकदा धन्यवाद करता आनी म्हाजे 2 शब्द थांबयता.